समाजाक तुम्ही तुमचे ग्रोसरी आयटम दिल्ले आसा आमकां सांगा कशें आसा मरे अन्न वस्त्र निवारो आनी शिक्षण हे प्रत्येकाची मूलभूत सुविधा ही प्रत्येकाक गावपाकूच जाय आनी आज ज्या आमी गोंया राज्य आनी विरनोडा विलेज पंचायती येयल्ले पळय 15 दीस पयलीं हांव येयल्लो हांकां शिक्षणाक तांकां नोटबुक्स दिल्ले आनी युनिफॉर्म दिल्ले तेन्ना म्हाका कळ्ळें जो मोदी सरकारा कडल्यान 80 कोटी लोकांक रेशन गावता आता 80 कोटी खंयच्या सध्या तरी हे फॅमिली पळय 200 लोक तांकां काय गावना तेंच्यान सांगलेलें आसा की तांकां रेशन गावना तेन्ना म्हाका दिसलें खंय तरी बाबा म्हाजी एक जबाबदारी हांव व्हडलो श्रीमंत म्हाज्या घरार पावता लोकांक शिवंक भोंवतालो राजेश दाबोळकर हांवें चिंतलें बाबा हांकां एक म्हयन्याचें रेशन एक तांदूळ थोडे एक 300 किलो सुमार आनी बाकीचे इटेबल आयटम तेंकां दिवपाचो हांवें प्रयत्न केलो जेणे करून ज्या म्हाज्या घरान भुरगीं म्हाजी पळय 2 वेळ जेवण जेयता तशी तेंकांय 2 वेळ जेवण गावचो हो म्हाजो फक्त उद्देश आनी हांव सरकारा कडेन म्हाजी इतकीच मागणी आसा सरकारान दखल घेवची आनी हे सरकाराचें काम आनी सरकारान आपलो प्रतिनिधी कोणाक तरी धाडून पंचायत लेवल म्हण तलाटी म्हण सेक्रेटरी म्हणून आनी हांकां ते म्हयन्याक रेशन लागता दिवपाचो सरकारान प्रयत्न करपाक जावो खंय तरी सरकार लोकांचे दिशाभूल करता अशें तुमकां दिसता ना हांकां आतां पयल्या उपरांत पळय मरे हो जो समाज आसा पळय आमचे गोंयकार नीज गोंयकार ही थोडे आसा रे 15 घरां तेंची हांगर 15 घरांत म्हाका दिसता जवळ जवळ एक 70-80 लोक रावता आसतली हांकांच तर तुमी जे अन्न वस्त्र निवारो शिक्षण दिवंक शकना जाल्यार बाकी जायरातबाजी करून काय फायदो ना न्हू तेका लागून म्हाजे एक परत मुख्यमंत्री हंबल रिक्वेस्ट बाबा जे पळय तुमी आतां जायरातबाजी करच्या पेक्षा सर्वसामान्याच्या घरान बाबा अन्न कशें पावूंक गावतलें तेचो प्रयत्न करा न्हू जेणे करून त्या भुरग्यांचे पळय मरे तेंचे हे सुद्दां फिजिकली ती फिट आसले पळय भुरग्यांक पयल्या उपरांत कळटा न्हू आमी म्हणटा पोशक आहार म्हणटा भुरग्यांक गावपाक तेन्ना तेंच्या जिवाचे आकार घेवंक शकता न्हू ह्या भुरग्यांक पयल्या उपरांत कळटा न्हू हेंचे कितकें पळय जेवण वेवस्थीत गावना म्हणून परत एकदां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन सांगता मुख्यमंत्री साहेब हेंचेर लक्ष दिवचें आनी जे म्हयन्याक हांव कितें दिवंक शकता सरकारा ते दिवचें की राजेश दाबोळकर आसता हांवें व्हडलो न्हू तरी सुद्दां हांव तांकां कमिटमेंट दिला म्हयन्याच्या म्हयन्याक रेशन पळय कितें लागता तांकां न्हू तें म्हाज्या परीन हांव दिवपाचो प्रयत्न करतलो